राष्ट्रीय गुन्हे नोंद विभागाच्या क्राईम इन इंडिया 2024 अहवालाप्रमाण गोयात बायलांचेर जावपी लैंगिक अत्याचाराच्या घडणुकांनी गंभीर स्वरूप धारण केला। गोयात बायलांचेर जावपी लैंगिक अत्याचाराचे प्रमाण चड आसा। 2024 गोयात 1.5 लाख लोकसंख्ये फाटल्यान 13.3 लैंगिक अत्याचाराची प्रकरणां नोंद जाल्यात। हातूंतल्यान 61% पीडित सांचोल्यो आशिल्ल्याचें मुखार आयला। गोंयांत गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जाल्या। 2024 वर्साच्या नॅशनल क्रायम रिकॉर्ड ब्युरोच्या अहवालात गोंया खातीर धोक्याची घंटा वाजयल्या। अहवाला प्रमाण गोंयांत 1.5 लाख लोकसंख्ये फाटल्यान 13.3 लैंगिक अत्याचाराची प्रकरणां नोंद जाल्यात, जी राष्ट्रीय सरासरी 4.3 परस 3 पटींनी चड आसा। देशांत सगळ्यात चड लैंगिक अत्याचाराची प्रकरणां राजस्थानात नोंद जाल्यात। अहवाला प्रमाण गोंयांत 2024 लैंगिक अत्याचाराची 105 प्रकरणां नोंदयल्यात। ह्या प्रकरणांनी 106 पिडितांचो आस्पाव आसा। तातूंतले 61% पीडित सांचोल्यो आसात। गोंयचो 13.3 दर हेर व्हडल्या राज्याच्या तुळेंत चड आसा। महाराष्ट्रात हो दर 5.0 जाल्यार कर्नाटकात 2.0 इतलो आसा। गोंयची लोकसंख्या कमी आसतनाय गुन्यांवांचे प्रमाण चड आसप ही एक हुस्क्याची गजाल। देखून बायलां आनी भुरग्यांचे सुरक्षे खातीर खर उपाय, पुलीस गस्त आनी जागृताय मोहीम करपाची मागणी आता जावपाक लागल्या। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।